मोगचनो तुमका सर्वांग या खारमेळकरण कार्यक स्वागत आता आम्ही देवाचे उत्तर ऐकूया सामाते वापरमणे जेजो ख्रिस्ताचे शुभवार्ता लोकांचो जामो पळेवन जेजू दोंगरार चढलो तें तो बसून आसता ताचे शिस तशी आयले तो तांचे लागी उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी सर्गींचे राज्य तांचे रुदान करतात ते कितली भागी देव तांकां बुजयतलो सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचे दायज देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी तान येतात ती कितली भागी ती दादोशी जातली दाया दाखयतात ती कितली भागी तांकां दाया मेळटली नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले निती पासत दग्धनी भोगतात ती कितली भागी सर्गींचे राज्य तांचे म्हजे पासत तुमकां आकमान सोसूंक दग्धनी भोगूंक आनी सर्व तरांची घडपा करन तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी संतोष आनी उल्लास पावा कित्याक स्वर्ग राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा तुमचे आदी आसल्या प्रावद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आज पवित्र सभा सर्व संता भक्तांची परब संभ्रमता आनी ह्या दिशेन आयची देवस्तुती आमकां शांतीपणाचे जिणे जियोंक आपोवण दिता ह्या फेस्ताक एक मोठवी चरित्र आसा पवित्र सभेच्या सुरवेर जायते जण भावार्था खातीर आपलो जीव दिल्ले वा रक्त साक्षी जाल्ले आनी ह्या सांतांक वा ह्या रक्त साक्षींक पवित्र सभा नम येल्ल्या दिसांनी मान करतलो पूण शेकी क्रिस्त शेका 600 इसवेंत रोमासो राय जावन आसलो फोकस आनी पापा साहेब बोनिफासाक रोमागरांनी तांच्या देवांक आराधन करून आसचें तें देवाळ दिलें आनी ह्या पापा साहेबान पापा साहेब बोनिफासान थंयसर आसल्यो त्यो विग्रह वा मुर्ती खाण थंयसर सर्व मार्तिरांच्यो हाडां वा रॅलिक्स दवरून तें देवाळ सर्व रक्त साक्षींक समर्पीत केलें शेकी पापा साहेब ग्रेगरी तिसऱ्यान हें देवाळ सर्व सांता भक्तांक समर्पण थंयसर सांता भक्तांची परब आरंभ केली आनी नोव्हेंबर 1 सर्व सांता भक्तांची परब संभ्रमक सुरू केलें मोगाचे न्हू वर्साच्या 12 महिने आमी एक ना एका सांताक मान करता वा तांचें स्मरण करता तांचे फेस्तां आमी संभ्रमता तर कित्या खातीर पवित्र सभा अनेका दिसा सर्व संतांक मान करता म्हणलें एक चिंताप वा एक दुबाव आमच्या मतींत उपजोवंक पुरो हाका जेराल्ड रितीन 2 कारणां आसात पयल्यान आमच्या ह्या संवसारांत जायते जाणां एक पवित्रपणाची शांतीपणाची जिणे जियेल्यात पूण तांकां सर्वांक शांतीपणाचो कुरव दिवंक ना वा सांत म्हूण पासारूंक ना धाकल्याक आमच्याच कुटुंबांनी आमची मालगडी वा आमच्या सेस समाराची ती ओडिला वा आमच्या फिरगेजन आसची ह्या पवित्रपणाची जिणी जियेल्ली वा शांतीपणाची जिणी जियेल्ली वा रितीवंतपणाची जिणी जियेल्ली व्यक्ती आसात तांकां पवित्र सभेन सांत म्हूण पासारूंक ना पूण खंडीत जावन तर देवाच्या मेस्वान एक पात्र जाल्ली देवाक मानतात असली जिणी जियेल्ली आनी असल्यांचो उगडास काडचे खातीर असल्यांक मान करचे खातीर पवित्र सभा सर्व सांता भक्तांचे फेस्त संभ्रमता दुसऱ्यान ह्या सांता भक्तांची देख घेवन आमी एक शांतीपणाची जिणी जियेचें म्हणलें ह्या फेस्ताचो उद्देश वा आमकां प्रेरण दिवचे खातीर हो फेस्त आमी संभ्रमता मोगाचे न्हू पवित्रस्थाना मेळ्ळ्या हर एकल्याक देवाच्या हजारपणांत देवाच्या अनुभोगांत जियोंक वरती एक आशा आसा वेद्य सेवकांचो पात्रून जावन आसचो सांबळ
जो अंबक मनस अशे म्हणता जर तर हांव म्हज्या ल्हानपणार एक सांज जावंक शकचो ना तर केदनांस हांव सांज जावंक शकचो ना. आविलाचे सांत तरेज आपल्या ल्हानपणारच एक मार्तराचे जिणे जियेवन अमार्तराचे मरण मरून सांज जावंक प्रयत्न केल्ली आनी ह्या खातीर तिणें निर्फळ प्रयत्नय केल्लें. आमच्या हरेकल्या थंय देवाचो अनुभव जोडचो देवाच्या हजरपणान जियेवचो एक आशा आसा. पूण आमी कशें सांज जावयेत आमकां कोण सांज जावंक वाट दाखयता म्हणलें एक चिंता आमच्या मतींत उब जाता आनी असल्या संदर्भार पवित्र सभा आमकां सांता भक्तांक एक आदर्श कशें दिता. आमच्या लौकीक जिणेंत आमी आमकां आदर्श व्यक्ती जावन थोड्या व्यक्तींक आमी खान घेता जावं पुरो एक खेळगडी जावं पुरो एक नट जावं पुरो एक डान्सर वा खंयच्याय एका क्षेत्रांत फामाद जाल्लो व्यक्ती त्या व्यक्तींचे गूण त्या व्यक्ती बरें जावंक आमी आशेता आनी त्या व्यक्तींक आदर्श कशें घेवन आमी ताचे बरें जावंक प्रयत्न करता. तशेंच आमच्या आत्मीक जिणेंतीं आमकां आदर्श व्यक्ती आसात आनी ते जावन आसात सांत भक्त. आमी त्या सांता भक्तां बरी जियेवन सांतीपणाची जिणी जियेवंक जाय म्हणून पवित्र सभा आशेता आनी त्या पासून आमकां उलो दिता. सांत भक्त कोणी सर्गार्थान देंवन आयले व्यक्ती न्ही वा विशिश्ट रितीन जन्म दिल्ले व्यक्ती न्ही. आमचे बरेच संवसारी जिणी जियेल्ले आमचे बरेच कुटुंबांत जियेल्ले व्यक्ती जावन आसात. धाकल्याक सा आगोस्तिनाची जिणी पळया. एक संवसारी जिणी जियेल्लो व्यक्ती संवसारी ज्ञाना फाटल्यान गेल्लो व्यक्ती पूण शेखी देवाचो ताळो देवाचे उतार तो आयकता देवाचो ताळो तो आयकता आनी आपले जिणी बदलिता आनी शेखी एक पवित्र सभेचो महान सांत जाता. मात्र न्ही पवित्र सभेचो महान दोतोर तो जाता. सांत फ्रांसीस आसीच्या सांत फ्रांसिसाची जिणी पळया. ग्रस्त मानतनाच्या कुटुंबांतलो तो जायतें आसलें पूण देवाचो ताळो तो आयकता सगळें सांगता जेजूचो पाटलाव करता आनी दुबळिकायेची जिणी तो व्हेंकता. लोयल असो इनास पळया. समाजांत श्रेश्ठ स्थान आसलो व्यक्ती एक सोजर जावन आसलो तो व्यक्ती शिकी देवाचो ताळो तो आयकता सगळें सांगता स्थान मान सोडता आनी देवाचो पाटलाव जेजूचो पाटलाव तो करूंक सुरू करता. एडेस्टेन एक नास्तीक स्त्री देवसना म्हूण वाद करतली स्त्री शेकी देवाच्या उतराक पाळो दिता क्रिस्तांव जाता कार्मेलीत माद्र जाता आनी शेकी रक्त साक्षी जाता. जर तर ह्या व्यक्तींक देवाचेर पाथिनी नातल्या व्यक्तींक संवसारी संगतेन बुडो नासल्या व्यक्तींक जर तर सांज जावंक सादी तर म्हाका आनी तुका सांज जावंक सादी ना गी खंडीत जावन सादी आसा. आनी ह्या खातीर आयच्या शुभ वार्तेंत जेजू आमकां आठ वांटो दितात आनी त्यो आठ वांटो जावन आसा आठ भागी. ह्यो आठ भागी आमच्या क्रिस्तांव जिणेक एक बरी क्रिस्तांव जिणी जियेवंक मेलफांत जावन आसा. पोरण्या तेस्तमेंतांत देवान मोयजे मुखांत्र इज्रायल पाचेक सिनाय पर्वतार 10 उपदेश दिले आनी एक बरी आनी नितीवंतपणाची जिणी जियेवंक आपोवण दिलें. नव्या तेस्तमेंतांत जेजू दोंगरा वयल्या प्रसंगांत एक बरी क्रिस्ती जिणी जियेवंक सांतीपणाचे जिणी जियेवंक आपोवणी दिता आनी ह्या दोंगरा वयल्या प्रसंगाचो पयलो भाग जावन आसा आठ भागी. हे आठ भागी वाचता आसतना आमकां एका रितीचे आजाब जावंक पुरो वा एका रितीन आमकां दुबाव येवंक पुरो. कित्याक जे कितें जेजू भागी म्हूण लेखता ते संवसारी चिंतपा प्रकार भागी न्ही वा बेसावा न्ही. जेजूच्या चिंतपा प्रमाणे जेजूच्या शिकवण्या प्रमाणे जो कोण समाजांतावन निर्लक्ष जाल्ली व्यक्ती समाजांतावन बहिश्कार जाल्ली व्यक्ती भावार्था खातीर कश्ट सोंसची व्यक्ती देवाच्या मौल्या प्रकार जियेवची व्यक्ती भागी जावन आसा. पूण ही व्यक्ती समाजा प्रकार भागी व्यक्ती न्ही. इसाया प्रवादी आपल्या 55 अध्यायांत वाक्य 8-9 अशें म्हणटा म्हजी चिन्नां तुमच्या चिन्ना भशेन न्ही म्हजे वांटो तुमचे वांटो भशेन न्ही.
देखो मगर भावना आनी भयनी नो आमी जाणा जावंक जाय की जे कितें मोनीस बेसवा म्हूण चिंता ते देवाच्या दृश्टेन शिराप आनी जे कितें मोनीस शिराप म्हूण चिंता ते देवाच्या दृश्टेन बेसावा. देखून खंयचोय व्यक्ती ह्या आपली जिनी ह्या आठ बागे भाशेन जियोंक प्रयत्न करता तो वयर तो सर्गींचे इनाम तो जोडता आनी देवाच्या सदरे मुखार देवाचें दर्शन पळोवनचें भाग ताका फावो जाता. तर मगाचे न्हू आज आमी सर्व सांता भक्तां परब संभ्रमता आसतना आमी कशे आमच्या चालत्या जिनेंत सांतेपणाची वाट चलवयेत वा सांज जावयेत. पयल्यान आमच्या मागण्या जिवितांत धीर रावया आनी देवाच्या उतराचेर नियाळ वा ध्यान आमी करया. जेन्ना आमी मागण्याचे जिने जियेता आनी देवाच्या उतरा प्रकार जियेता तेन्ना आमच्या कुटुंबाचो संबंद घट जाता, आमच्या आनी पेल्या मदलो संबंद घट जाता. तितले मात्र न्ही, जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रकार देवाच्या उतराच्या मावल्या प्रकार आमची जिनी आमी जियेता तो वळ आमची जिनी पळोवन हेरांकी बरी जिनी जियोंक आमी प्रेरण दिवंक शकता. दुसऱ्यान पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भक्तीन भाग घेवया. मिसाचे बलिदान जावन आसा श्रेश्ठ प्रार्थन. देखून खंयचो एक सांत मिसाच्या बलिदानांत जावन चुकारे मारूंक खदनांचो प्रयत्न करिनासलो. मिसाच्या बलिदानांत जे जो चार रितीन प्रत्यक्ष वा थंयसर हजर आसा. पयल्यान देवाच्या उतरां मारिफात, दुसऱ्यान कॉन्सक्रेशन केल्ल्या त्या उंड्या आनी वायना मुखांत्र, तिसऱ्यान याजका मुखांत्र आनी चवथ्यान देवपाचे मुखांत्र जेजू थंयसर हजर आसा. सांतांच्या जिनेंत मिसाचें बलिदान भोव एक मुख्य अंश जावन आसलें. देखूनच तांकां देवाच्या हजारपणान सदां काल जियोंक साध्य जालें. तर देवाच्या हजारपणान जियोंक आशेवची आमी साध्य जाल्यार सदांच मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवया. ना तर आमकां अवकाश मेळ्ळ्या तवळ पुरा देवा मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणी वांटो घेवन सांतीपणाच्या वाटेन चलोवंक आमी प्रयत्न करया. तिसऱ्यान आमच्या जिनेंत आयिल्ल्या त्या कश्टांक धैर्यान वेंग मारया. मातेवा सवांजेल अध्याय 16 वाक्य 20-4 अशें म्हणटा, जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता तो आपणा कसेन खार करून दी, आपलो कुरेस घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी. कुर्साक क्रिस्तांवपणां तावन वेगळें करूंक साध्य ना. कुरेस क्रिस्तांव जिनेचो अविभाज्य अंग. देखून आमकां कश्ट येता आसतना त्या कश्टां तावन पळोवन धांवच्या बदलाक त्या कुर्साक आमी वेंग मारया, कश्टांक आमी वेंग मारया. कित्याक कश्ट आमकां बळवंत करूंक शकता आनी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत वाडोवंक शकता. जेन्ना आमी हेरांच्या कश्टांक पावता, हेरांच्या गरजांक आमी पावता तवळ ती कुमक केवळ त्या व्यक्तीक मात्र आमी करिना, बागार हेरांकी आमी जेजूक आमी करूंक शकता. तर हिस्स करपा आयच्या दिसा जेजू तावन आमी मागोन घेवया.